आसा तोंडान सांगलां हांवें, सगळें सांगलां. हांवें दोन मागणी केलात. एक म्हणल्यार डेप्युटी कलेक्टर आनीक आर ओ तात्काळ तुमी काणकोणच्यान तुमी ट्रान्सफर करचें, कारण आमकां जाय तशें इलेक्शन हें जावपाक दिवचें ना. ते बायस पद्दतीन आमचे कडेन वागतले. आनी जो कोण पी I ताका कायदो खबर ना, त्या पी I येवन तें बंद केलां, त्या पी आयचेर एक्शन जावपाक जाय. कारण आमी जेन्ना लिगल एडवायस घेतली तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की जेन्ना एखादो कार्यक्रम तुमी हॉला भितर करतात तेन्ना सावंडाची गरज ना. आनी तें आमी तांचे कडेन मेन्शन केलां की अशें खंयच बरयलें ना म्हूण. आनी जर 10 नंतर जाता, निराळ गजाल. आमचो प्रोग्राम 8:30 चालू आसतना ताणें बंद केला. अशा पद्दतीन जर जावपाक लागलें, अशा पद्दतीन हें सगळें घडपाक लागलें जाल्यार फेर इलेक्शन कशें जातलें? सरकाराच्या यंत्रणा जर दुरुपयोग करपाक लागले, आपल्या प्रेशर वापरपाक लागले, प्रोग्राम बंद करप, आमच्यो मिटिंग्यो बंद करप, आमी मतां मागूंक वचप कशें? म्हणून आमी तांचे सगळें कानार घातलेलें आसा आनी ताणें आपूण एक्शन घेता अशें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आनी तेंच्यांनी अशेंय म्हणलां, तेंगे model code of conduct of this particular